घेवन कुर्सोचे कुरवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या पडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समकायूं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 69 verse 16. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा की म्हाका जाप दी सर्वेस्परा कित्याक उदार तुजी दया तुज्या व्हड काकुतीन म्हजेर तुजी नदर घाल. तुज्या व्हड काकुतीन आज म्हजेर तुजी नदर घाल कित्याक हांव वस्क आज या सकाळीच्या वेळा तुझ्या काकुतीक हांव उलो मारता. आज प्रत्येक तरान तुज्या काकुतीतय आज हांव फाटी येता आसतना जेजू तुजी दया मुझेर दाखय. आयज दीस चलोवन सायस ती कृपा आज तूं म्हाका फावो कर. म्हजें उण्यापण म्हजी अस्कतकाय हांव तुज्या मुखार उबारता. परतून वर्स 17 म्हणटा की तुज्या साकराक तुजें मुखामळ लिपोय नाका. आज ह्या साकराक तुझे मुखामळ लिपोय नाका. आज तुझे नदर लावन आयज दीस सरूं आज जायच ती कृपा म्हाका लाभय म्हणून ह्या वेळार तुज्या परतून मागता. Kshi
म्हाका पावो. Psalm chapter 143 verse 8. या सकाळच्या वेळार तेच उतार आमी नियाळ्या आनी उसारया, कित्याक तोच म्हजो राय, तोच म्हजो धनी, तोच म्हजो सुमी, तोच म्हजो चडवंदार. ह्या सकाळच्या वेळार म्हाका आदार दिवचो, म्हजो रचणार पोसणार सगळो दीस म्हाका चलोन वरतो, म्हजो जीव दाता जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळार प्रत्येक मोगाचो अनुभव कर म्हणया. Psalm 143 verse 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. Psalm 143 verse 9. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक हांव तुका शरण येतां. Psalm 143 verse 10. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोन व्हरूंक. Psalm chapter 143 verse 11. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुजे न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. Psalm 119 verse 133. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजे पावलां सांबाळ, वायट म्हजेर जैत वरिना जावं. या वेळार मागव्या वायट आयचे समुचे जैत वरिना जावं, कित्याक आज प्रत्येक तर आपणा लागी मागतल्या कितलो बरो वस्तू तो दिवचो ना. या सकाळच्या वेळार आमकां बऱ्यो वस्तू दिवंक तो जेजू, तो सडवंतार, तोच जीवदाता राखोन आसा. या सकाळच्या वेळार ताचो आदार आमी मागून घेवया आनी हांगा असले 3 टेस्टमनी आपोर भायर आयकुया आनी त्या धन्या जेजूक आमी अर्घा दिवया. म्हजें नांव जेस्सी, हांव बॉम्बे रावतां. हांव म्हज्या धुवेक एक बरें काम मेळच्या पासत 3 वरांच्या मागण्यार हांव मागोन आसली. देवान म्हजें मागणें आयकलें. म्हज्या चेडवाक बरें काम देवान फावो केलें. जेजूक हांव काळजांतावन आर्गां दितां, वाखाणटां, नमस्कार करतां. तशेंच म्हजी दुसरी साख जावन आसा. म्हज्या हाताक हात मस्त दूख आशिल्लो आनी हांव विनातीच्या मागण्यांत म्हजो हात दूख बरो जालो. हांव धन्या जेजूक काळजांतावन आर्गां दितां, वाखाणटां, नमस्कार करतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश हाज्या टिमाक पासत टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसांव कामांक देवाची विस्नार आशिर्वादां देंवोन दी म्हूण हांव मागतां. हांव वेरोनिका नोरोन्ना, बॉम्बेतावन उलयतां. हांव म्हज्या भावाच्या सुनेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. ते 7 म्हयन्याचे गुरवार आसतना त्या दाडात हांव ताका स्कॅनिंगाक आपयतली. त्या दाडा ताका सांगलें की ताज्या भुरग्याच्या रायट हँडाचे बोन सारकें ग्रोथ ना म्हूण सांगून. मागीर 15 दिसांनी ताका स्कॅनिंगाक आपयतली. त्या दाडाय ताका सेम सांगलें डॉक्टरान. मागीर 8व्या म्हयन्यांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें आमकां Psalm 121 रिपीट करूंक सांगलें आनी आमी तें रिपीट करनाशिल्ले. आनी ह्या म्हयन्यांत ताची डिलिव्हरी जाली, चरको भुरगो जालो. आनी मागीर ताका डिलिव्हरी जाल्ल्या 4 दिसां उपरांत डॉक्टरान भुरग्याक चॅक केलें आनी ताणें सांगलें की ताचे रायट हँडाचे बोन ओके आसा, ग्रोथ आनी सगळें सारकें जालां म्हूण सांगून. त्या देखून हांव धन्या देवाक आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमच्या खातीर भुरग्या खातीर मागिल्ल्याक हांव मस्तो देव बरें करूंक म्हणटा आनी देवाची दराळ आशिर्वादां ताचेर आनी ताच्या टिमाचेर देंवोन दी म्हूण हांव मागतां. हांव डायना डिसोजा आनी म्हजें गांव चिकमंगळूर. आज हांव म्हज्या जिवितांत देवान केल्या उपकाराचो साक्ष दिवंक आशेतां. गेल्या म्हयन्यांत हांव म्हजे फायनल सेमिस्टराचे परिक्षा बरयली आनी 2 एग्जाम जातास आमकां कोवीड चड जालें म्हणून उरिल्ल्या 4 एग्जाम मुखार घाले. आनी म्हज्या परिक्षा वेळार म्हज्या आकय मरण पावली. म्हाका म्हज्या आकयच्या मरणाच्या मिसाक वचचें आसलें, पूण नेक्स्ट दिसा म्हाका एग्जाम आसलें आनी म्हाका ते दाळा शिकोवंक मन नातलें. हांवें जेजू लागीं मागलें की देवा म्हजें एग्जाम मुखार घाल म्हणून. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी एग्जाम मुखार घाली. आनी हांवें म्हज्या आकयच्या मरणाच्या मिसांत भाग घेवंक देवान म्हाका एक अवकाश दिलो.
त्याच दुसऱ्या दिसा हांव मंगलोराक पाटी गेली एग्जाम बरोवच्या खातीर. आमकां पयले एग्जाम टायम टेबल करतना पुरा परीक्षाक 2 दीस गॅप आसले, पूण परतून टायम टेबल चेंज केले आनी कोवीड सर्ट जाता म्हणून आमकां कंटिन्यूस एग्जाम दवरले. हे म्हाका मस्त कश्ट जाले. उरिल्ले 4 एग्जामांत एक एग्जाम मस्त कश्ट आसली आनी हांवें मम्मीक कॉल केले आनी रडोन म्हणलें की मम्मी एग्जाम मस्त कश्ट आली आनी पास जाता गी म्हणून गोत्तू ना. मम्मीन सांगलें रडा नाका, कांय जायना, ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाल, सकट बरें जातालें म्हणून. आनी म्हज्या पिटिशन्सा हांवें धाडले आनी म्हाका द्वितीनियम 31:8 आनी किर्तन 71:5 वाचूंक सांगले. हांव सदांच रिपीट करताली आनी एक दीस आमच्या घरा मागणें करून बसल्या वेळार म्हाका एक मेसेज आयली आमच्या कॉलेजीच्या ऑफिशियल ग्रुपांत रिजल्ट्स शीट्स म्हणून. हांव फर्स्ट ओपन करून म्हजे पर्संटेज पळयली आनी टोटल पर्संटेज 81.72% मेळ्ळे. आनी हांव खंयच्या एग्जामांत कश्ट आसले म्हणून रडले की त्या सब्जेक्टान म्हाका 92 स्कोर मेळ्ळ्यात. म्हज्या मागण्या आयकल्ल्या धन्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां आनी म्हजे पसत मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडांक देव भरपूर आशिर्वाद दिवं दी आनी तांणी हाती घेतिल्लें मिसांव काम सुफळ जावं दी म्हणून मागतां. अर्गां जेजू, वंदन जेजू, आराधन जेजू, महिमे जेजू, हालेलुया. आयच्या दिसा आमकां जाय पुरते आयचो दीस चलो एक मोठ्या देवाच्या उतरास नियाळ करया. मॅथ्यू चॅप्टर 7:11. मॅथ्यू चॅप्टर 7:11. आज पळय आमी तुम्ही खोटे सर तुम्ही खोटे सर तुमच्या भुरग्याक बरो वस्तू दिवंक जाणात, तुमच्या भुरग्यांक बरे वस्तू दिवंक जाणात, तर तुमचो सर्गींचो बाप तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत. चड बरे वस्तू दिवंक शकचो ना. परतून पळया प्रत्येकदां देवाचें उतर म्हणटा की आमकां पळया तुमी खोटे सर तुमच्या भुरग्यांक बरे वस्तू दिवंक तुमी जाणात. म्हज्या मोगाच्यान फाटल्या एका 6 म्हयन्या पयले एका आवयन एक दुखाची घडीच सांगलें. बाबा अपुर्बायेचो उडास जाता. घडये ते की आवय एका ऑफिसान कामाक आसा, भुरगो एकलोच आनी तो ड्रॅगेडीक जावन आसा आनी कोणच ना तांकां. ह्या आवयक दुसरो आसरो ना त्या पुताचेर असो भरोसो. तो पूत कितेंय वायट करून दी, ह्या ड्रग्साच्या बनपासांचो सांपडला, ड्रग्साच्या गुलामपणाचो सांपडला, घराचे सगळे विकला ताणें, मात्र न्हय की सगळे पयशे कांयच ना तिच्या लागीं. लास्ट आसते भांगारी ताणें झगडून काडून विकून तो ड्रग्साक ताणें सांपडला. मात्र न्हय म्हज्या मोगाच्यान कांयच ना तिणें रीण करून दुसरे पयशे पुणी त्या भुरग्याक घेवन दिले. म्हाका कळीत जालें की एक दीस म्हाका कॉल केल्या वेळार ती म्हणूंक लागली की ब्रदर म्हज्या भुरग्या खातीर माग, म्हज्या पुता खातीर माग, कित्याक हांव म्हज्या पुताचो चड आनी चड मोग करता. ताणें वाचचे, ताणें जियेचे. ब्रदर आज ते सगळे म्हज्या पुता खातीर हांवें दिला. हांवें सांगलें तुजो पूत कितें करता? म्हजो पूत ड्रगेडीक ब्रदर. हांवें सांगलें भाई तुवें कित्याक ताका पयशे काड दिला? कित्याक तुवें असले रीण काड ताका दिवन आसा? तो एकच म्हाका धमकी दिवन आसा की जर पयशे दिनाय हांव जीव काड येता. तो म्हणटा की हांव सुरी म्हज्या गोमट्याक घालून येता, सुरयेन म्हजो हात कट करता, सुरयेन म्हजो शिरो कट करता. ब्रदर तो आम्हाला कितें करता तो नेणा जाल्यार हांव सैराणार आसा. तो सैराणाच्या भायर गेला, तो सैराणार ना, हांव सैराणार आसा. त्या खातीर म्हज्या पुताचो मोग करता. ब्रदर ताणें मरोंक नजो, ताणें जियेची, ताणें जियेची. हांवें खंय खंय व्हरून दवरले, कितले वखदां केली ताका, कितले पयशे तुज्या कडल्यान खर्च केले. ओन्ली ड्रग्साक दिल्ले पयशे मात्र न्हय, हांवें बऱ्या बऱ्या वखदाक बरे बरे डॉक्टराक खर्च करून ताच्या फाटल्यान जायते पयशे विबाडला. कांयच ना ब्रदर आमच्या लागीं, रीण मात्र आसा. आनी ती दुकां आनी रडटाली आनी ती म्हणटाली की म्हाका आनी कांय ना, म्हज्या भुरग्यान वाचसायचे, म्हज्या भुरग्यान जियेचे, म्हज्या भुरग्यान वाचले म्हाका जायचे.
म्हज्या भुरग्याचे मुखामोळ परतून पळायचे तरी जिवंत असले मुखामोळ हांवें पळायचे ब्रदर. हीच म्हजी आशा, हीच म्हजी आशा. पळया म्हज्या मोगाचेर आज कितलो वाईट जाला रे तो पूत. आपल्या आवयचे काळीज पळया त्या पुताक कशे बरे करीचे, ताणें बरो जायचे, ताणें नवे जीव जियेचे. तांतू कितले करसाव दे, हांव रिणार असू दे, मरता म्हणचे काम कर, हांव म्हजे रीण फारी करता. म्हज्या पुतान रीण फारी करचे नाका. म्हज्या पुतान जियेची, म्हज्या पुतान जियेची. पळया म्हज्या मोगाचेर आज देवाची तर म्हणटा की आमकां बापूरवायन तुमी खोटे जरी तुमच्या भुरग्यांक बरे वस्तू दिवंक जाणा, बरे वस्तू दिता तुमच्या भुरग्यांक, वायट केदाळा दिना. म्हज्या मोगाचेर केदाळ रे आमच्या भुरग्यांक केदाळ विसरचे की पयले आमी ताका बरी वस्तू दिता. जावफ्रो ताणें दनपारा जेवणाक एक मास्ती विसरले आमी बिरयानी करून दिवंक तयार आसा. कित्याक आमच्या भुरग्यांचो आमी मोग करता, आमच्या भुरग्यांचेर आमी मोगान बुटल्या, आमच्या भुरग्यांचेर आमी हर एक कडेन दयाळाची आज मोगाची दिश्ट लावन आसा. कित्याक आमच्या भुरग्यांच्या मोगार हर एक घडी आमी आसा. त्या देवाचे तर म्हणटा तर तुमचो सर्गीचो बाप. कित्याक जॉन चॅप्टर 3:16 पळया जुवांव करून शिकवता. तिसऱ्यान 16 वळी म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असोही मोग केलो की म्हळ्यार लेख मीठ मेर नातलो मोग केलो. आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक एकल्याक ताणें सगळ्या मनशा कुळा खातीर भेटोवन दिलो. कित्याक म्हणल्यार जो कोण ताका सत मानता ताणें सास्ती जिवीत म्हळ्यार बापाच्या मोगा लागीं राजी जावन एक जावन रावचें म्हणून बापान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक पाठयलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. एक मिस्टर जावन आसा म्हज्या मोगाचेर. कित्याक त्या खातीर म्हणटा की देवाची तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्या कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिवंक शकना. कितल्यो चड तुमी मागच्या पयलेच तो जाणा. जाफरो तूं विजाक मागताय, आज सोमार दीस बऱ्या रितीन वचून मागताय. आज सोमार एग्जाम आसा, आज इंटरव्यू वचून आसा, आज कश्टान आसाय, दोळ्यांत दुखा गळोन आसाय, आज रडून आसाय, आज हॉस्पिटल वचून आसाय, आज खंयच्याय समस्येत वळख जावचें आसाय. आज तूं मागताय वयस जाला, मागताय मागताय. आज त्या सुमेच्या भावार्थून आमी मागता वयस जाल्यार 100% म्हज्या मोगाचेर बऱ्यांतली बरी, बऱ्यांतली बरी वस्तू तो दिवंक आमकां जाणा. एक तेवढा आस्तोऱ्यांगे आमी आमच्या जिवितांत आमी मागच्यांकी पयलीं तो आमकां दिवंक जाणा. तर आमी इतलेच आमचे तोंड उक्तेगत आमी मागूंक जाय. आमकां दित्याल्या देवा लागीं मागया, दित्याल्या सडवंतराले मागया. परतून म्हणटा दित्याल्या देवा लागीं मागया. तो कित्याक तो दिवंक तयार आसा, तो दिवंक रेडी करून दवरला, तो दिवंक आशेवन आसा, तो दिवंक आज आमच्या मुखार आसा. त्या खातीर आकाश सकयल पृथ्वीच्या वयर जेजू नाजराताच्या नांवा शिवाय दुसरें नांवच खंयच्याय मनशाक दिल्लें ना. एक नांव तें आसा जेजू, जेजू, जेजू. आज पातकाक आमी पश्चाताप करया. जायत्या फावटी संवयेद्वारे आमच्या उण्यापणाद्वारे आमीच देवातावन पयस वता आनी दिवंक अशें ते देवातावन ती अनुभव करनासतना दिवंक नातल्या थोड्या पातक्याच्या संवय आमी वळाक जावन ती अस्कतकायद्वारे आमी दिवची ग्रेस काय उगडयता. त्या खातीर पळया म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक कानांतर स्त्रियेचो भावार्थ पळया. कानांतर स्त्री म्हणटा की हर एक वेळा जेजूच्या फाटल्यान म्हणटा की तुज्या लागीं साध्य आसा. ताका जेजू म्हणटा की असलो भावार्थ हांवें खंयच्या इस्रायलाच्या लोकांक हें पळोवना. म्हज्या मोगाचेर आज तसलो भावार्थ आमचो जावं दे. कित्याक ती म्हणटा की कित्याक आपल्या दुवेक लागल्या देवसराक धांवडायचें म्हणून ती परतूंक लागली. तेच म्हणा लागली म्हज्या तूं आज देवसराच्या बनपरसान आसा, तुज्या तें सोडोवंक जाता, तुज्यान मात्र जेजू तें सोडोवंक जाता. आज म्हणया आमच्या प्रॉब्लेमाक दुसऱ्या कोणाचेर आन्सर दिवंक जायना, दुसऱ्या कोणाचेर समजोवंक जायना. मनशा जावं आमी शेअर केला एकामेका लागीं, ताणें तात्कालीक बुजवण दिला, तात्कालीक आमकां बुजयला, तात्कालीक आमकां समजयला, तात्कालीक आमकां ऊब दिला, तात्कालीक समजणी दिला. आज एकच ह्या स्त्रीच्या दुवेक लागल्या देवसराक कोणाने ती धांवडोवंक जावना. ती जेजू लागीं आयली आनी तिका कळीत आसले एकल्यान मात्र ह्या देवसरा धांवडे
एकल्यार मात्र तसो जावन आसा जेजू, तसो जावन आसा जेजू. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू रात्र दीस कितली बाबडी म्हाका कॉल करतात, हांव दुसरें कांयच म्हणना. हांव तुजे तर मागता दुसरें 1-2 या 3 वर्ड ऑफ गॉड देवाचे वाच्या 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 इतलेच पुरो. जेन्ना आमी देवाचे तर वाचता ते उक्ते करता परतून वाचता परतून वाचता आमकां जीव येवंक सुरू जाता. आमी भगवंतान घट जाता, भरवोसो आमचो उपसाता. ते जेजूचेर आमी नदर लावंक शकता. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या स्त्रियेन आपल्या भुरग्याक आज सुटका जोडयोचे खातीर जेजू ती उलो मारता. त्या क्षण तिच्या दुवेक बऱ्यापण लागता. आज देवाची तर आमकां परत म्हणटा की म्हज्या मोगाचे न्हू 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 17. 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 17. ह्या संसाराच्या वस्तूंनी ग्रेस जावन आसलेल्यांक आपणे गर्वाक पडनाय म्हण फरमाय. तांचो बरवसो अतीर जावन आसले ग्रेस कायर न्हय, बगार सर वस्तू दिवन आमकां दादोशी करता. त्या देवाचेर कांचोन 17 सांग कितें म्हणल्यार बगार सर वस्तू दिवंक आमकां दादोशी करता. कितली जावं दी आज कितें आसतात पूण आमच्या भितर आसूं दी सर वस्तू दिवन आमकां दादोशी करता. त्या सोम्यातय आमची दिश्ट आमी कांसोव्या. सर वस्तू इल्लेशें न्हय, इल्लोसो 25% न्हय, सर वस्तू दिवन आमकां दादोशी करता. त्या सोम्यातय आमची ध्यान मन आमी कांसोव्या. मात्र साम चॅप्टर 119 वर्स 68 म्हणटा गे तू बरो आनी बरें ते तू करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. बरो एकलोच तू बरो जावन आसाय, एकलोच तू बरो आनी ते बरेच तू करताय. केदाळा रे बरो देव वायट करीत आसतना उडास दवरा. आमच्या तोंडांत एक उतार येता परतून आज वाचा. कोणी म्हणटा देवान म्हज्या मागण्या आयकूंक ना, देव म्हज्या मागण्या कान दिना, देव म्हज्या मागण्या आयकूंकच सायकरा, म्हाका कश्टावर कश्ट धाडला. देव कश्ट धाडिना. साम 119 वर्स 68 म्हणटा तू बरो आनी तू बरें ते मात्र करताय. तू बरो धन्या, तू बरें ते मात्र करते. केदाळाय देव वायट करिना, देव पितीसपण हाण घालिना. देव आज आयला म्हाका आनी तुका बरें करूंक. देव आयला आज म्हाका आनी तुका वेगेन घेवंक. देव आयला तुज्या आनी म्हज्या काळजाक भिरांत घालूंक न्हय. बरें बरें बरें. त्या खातीर म्हज्या मनूचे न्हू जायते बडी कोणूय सांगचे आसा ब्रदर कोणी आयिल्ली मागण्या या आनी कोणी जागो पळोवंक येयल्ली ताणें पांय दवरला तक्षक म्हणलें तुज्या लँडान कितेंय केलां. म्हज्या मोगाचे न्हू बरो देव बरें मात्र करता. बरो देव बरी वस्तू मात्र दिता. बरो देव आपल्या भुरग्यांचे सदांच बरेपणच तो दाखोवन आसा. मात्र अनेक लोक येता ताणें मात्र वायट करचे, वायट शिकोवचे, वायटाक आमची मोत परतोवची. त्या खातीर गुड न्यूज बायबल म्हणटा गुड न्यूज बरी खबर सत माना. बरी खबर सत मानूंक जाय. बरी खबर आमच्या काळजांत चिरोंक जाय. बरी खबर हर एक दिसी आमच्या तोंडांतल्यान उसारूंक जाय. एकडे भर आमच्या दोळ्यांत आपया आमची जिवी समेची तान समर्पण दिव्या. ती बरी खबर जावन आसा. बरो तो हर एक वेळा बरी वस्तू आमकां दिवंक तो तयार आसा. तो आमकां राखता, तो आमकां सांबाळटा. आज त्या बऱ्या धन्या लागीं, बऱ्यापण करतल्या राया लागीं, बऱ्यापण करतल्या सोडवंतरा लागीं आमचें जिवीत आमी समर्पया. तो आमकां केदेंच सांडचो ना, सोडचो ना. आज कितल्या मापान तुका तो बरी वस्तू दिवचो गे. म्हज्या पुता म्हज्या तुवें आज पळय मान तूं कितली बरी वस्तू हांव तुका दिता म्हणटा देवाचें पुता. बडन आसा म्हज्या काळजांत म्हाका तुजे कडेन कांय सगळी आयज दीस आमचो आशिर्वाद मातशा वेळा पळय वायट सोयो वायट संगत वायट संगत आमकां सुखान
की बापा जशी म्हाका पावो आमचो भरोसो जावन आसा तुका सण आमी काही वस्तू समया आमचो आधार जेजू आमचो भरोसो सर्व संसारचे वर्णू कशी तुझी शोभा बापा जशी म्हाका पावो Praise the Lord. तुझ्या मगचनो प्रत्येक तरान आम्ही तुमकां हर एक दिसांगा अनाउंस केला की पळया तुमचे टेस्टमनी 97 घाली नाका हांगा एक नंबर 8431241506 आणि तो पेटिशन घाली नाका ओनली टेस्टमनी घाला निरंतरी आम्ही तुमचे ते मागून आसा कॉल करचे जाल्यार 7204062984 कॉल नंबर 9702957091 अनेक कॉलिंग नंबर जाऊ सब पेटिशना 8169827765 आणि तो पेटिशन घाला आणि युथाचे मागणे आसा दया करना युवा जणांक हे आराधन पावित करा ह्या दिसांनी आमचे नेटाचे प्रॉब्लेम जाल्ल्या कारणान जायते फोन आमकां उखलूंक जावना जायते लोक आमकां सारके मेसेज्यो पावित करूंक जावना ह्या दिसांनी सगळे सारके जाताले म्हण आमचो भरवसो आनी तसो जेजू सगळे सारके करून व्हरतलो मागीर आमी एकामेका खातीर कोणाकी कॉल करून कितें पेटिशन दिवंक आसा दिवयात तुमकां प्रॉब्लम्स ना तशेंच की म्हज्याच थंय उलोवंक जाय अशें चिंते नाका तर टीम मेंबरां दिवयात हांव थोडा 8:30 जावन 12 o'clock मातशें नायट हांव फोन घालता थोड्या पडचे दिसाचे थोड्या पडचे हांव फोन घालता आनी निरंतरी आमी तुमचे खातीर मागता मागया त्या सुमयेचेर पूर्ण भरोसो दवरून हर एक दीस ताच्या मेटान आमी मेटा काडया आमेन